नमस्कार, हांव एडवोकेट प्रतिमा बेत्सी कुतिनो. आयज 18 सप्टेंबर 2025 आयज दनपारां आयकूंक आयलें आमकां की आय वॉज शॉक्ड. ही खबर आयकूंक आयली की रमा काणकोणकर हू इज एन एक्टिविस्ट आमचे बरोबर सबार मुद्दे ताणें वयर काडलेले आसा फॉर गोंय एंड गोंयकारपण. आयज खंय दनपारां ताजेर खंय तरी कारांजले ह्या गांवांत ताजेर हल्लो जालो आनी हल्लो केला कोणें 6 जाणांनी. खंय 6 people have attacked him, brutally attacked him. आणि ताजेर खंय हल्लो जाला विथ नायफ्स आनी तांच्या हातींत खंय गन आशिल्ली आनी फिजिकली ताका असॉल्ट केल्लो आसा. सगळे पार्ट्स ताजे हांवें आतांच हाजेर पळयलां. हांव हाजेर सांगूं सोदतां की ह्या एटॅकाचेर हांव पयलो म्हणटा तो निशेध करता. आय कंडेम दीस अटॅक एंड सेकंडली आय वॉन्ट टू से दॅट law and order, which I always say, even yesterday in my video I have said that law and order has totally collapsed in Goa. CM Pramod Sawant, you are the CM of Goa and the Home Minister of Goa. I think that it is you who has to take the responsibility, accountability diwpak jay, and you are answerable for this attack. Because when I say this, you are answerable because वो एटॅक जाल्लो आसा गोंयांत दिसाचो जाल्लो आसा. हेज्या पयलीं ताजेर एक हल्लो जाल्लो जेन्ना आमी रामा बरोबर हांव सान आंद्रे पुलीस स्टेशनान गेल्लें आनी ते कोणाक तरी एक दीस हाडून दवरिल्लो आनी सोडलो आनी ताजेर कांय जावं नाशिल्लें. सो आय थिंक कोण तरी गॉडफादर आसा जो ताका सपोर्ट करपाक लागला ह्या लोकांक न्ही. It is an attack on democracy. I am terming it. It is not the attack only on Rama, but it is attack on democracy, because people like us, we come on the streets, we fight, we expose the wrongdoings of the Sarkar and whatever is going on. We want our Goa to be protected. So आमी आवाज उबारतात. पूण आयज कॉन्स्टिट्यूशन आनी डेमोक्रेसी खंय तरी इज इन थ्रेट. आयज हे रामाचेर हल्लो केल्लो आसा, फाल्यां आमचेर करपाक शकता, कोणाचेर जावपाक शकता. सो जेन्ना हांव म्हणटा लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाला, हांव मागता सीएमा कडेन, सीएम प्रमोद सावंत तुजें सरकार म्हणटा तें बीजेपी फेल जाल्लें आसा. हे पळय दिसाचे लोकांचेर सुरयो घेवन हल्ले जावपाक लागला. फाल्यां रामाक एटॅक जावन रामा मेल्लो जाल्यार कितें जावपाचें? एक बायल विधवा जावपाची, भुरग्यां अनाथ जावपाचें, आवय बापायक भुरगीं आसपाचें न्ही. सो आमकां हें रिपीट जाल्लें नाका. आमकां जाय की जाता तितले बेगीन पुलीस हॅज टू बी डुईंग देयर जॉब. जाता तितले बेगीन तांकां अरेस्ट करात, गेट देम टू बुक्स and see that such dadagiri we will not tolerate. This is done somewhere, I feel, to suppress our voices, which we will आमी बागोवन घेवचे ना. वो अटॅक जो डेमोक्रेसीर जाल्लो आसा ताजेर हांव परतून कंडेम करता, निशेध करता आनी इतलें सांगपाक सोदता की जाता तितले बेगीन तांकां अरेस्ट करचें and they should be put behind the bars and justice should prevail. Thank you.